तुझ्या सांगाता, तू तुझ्या सांगाता, गाव्या गाव्या आम्ही संगीताची लारा. तुझ्या सांगाता, तू तुझ्या सांगाता, गाऊन गाऊन जाऊया संगीताची दोन तारा. संगीताची दोन तारा. This episode is sponsored by Mr. Agnel Lopez and family. हाय हॅलो नमस्कार. संगीताची दोन तारा बहु अपूर्व यश कार्य कोंकणी ड्युएट सिंगिंग कॉम्पिटिशन या अखर्याक तुमकां सर्वांक कला अभिमानींक कलाकारांक आनी आमच्या फॉलोवर्सांक तशेंच संगीत प्रेमींक आनी तुमकां सर्व विक्षकांक स्वागत सुस्वागत म्हणटा घानासो मनासो बरो येवकार मागता. मगचनो आजचो एपिसोड तिसरो एपिसोड जावन आसा. 17 कंटेस्टंटांत पयल्या एपिसोडांत 5 जाणां आनी दुसऱ्या एपिसोडांत 4 जाणांनी भाग घेतले आनी आज तिसऱ्या एपिसोडांत 4 जण कंटेस्टंट भाग घेतात. तांकां हांव ऑल द बेस्ट म्हणटा. मगचनो गेल्या त्या हप्त्यांत म्हणजे दुसऱ्या एपिसोडांत 4 कंटेस्टंटांक आमी लायव्ह पोल सिस्टम आसा केल्ले. आनी आज विनर जावन आसात दुसऱ्या एपिसोडाचे मायकल एंड सॅमसन जावन आसात. हे विक्षकांत पोल सिस्टम विनर जावन आसात. हे टॉप फायनलिस्ट न्हय, हे तुमी गमनान दवरचे. दुसऱ्या एपिसोडाचे पोल सिस्टमाचे विनर जावन आसात मायकल आनी सॅमसन. मायकल आनी सॅमसन तुमकां कंग्रॅच्युलेशन म्हणटा. विक्षकांत तुमी विन जाला आनी तशेंच फायनलाक ऑल द बेस्ट म्हणटा हांव तुमकां. मगचनो EM क्रिएशन सदर करता संगीताची दोन तारा ह्या अपूर्बायेच्या संगीत कार्याक आयचे एपिसोड 3 ह्या कार्याक वरायणार जावन आमच्या मदें हजर आसात अश्विन डिकोस्ता. मनेस्त अश्विन डिकोस्ता तुमकां ह्या कार्याक बरो येवकार मागता. मगचनो कॉम्पिटिशन आरंभ करचे पयलें थंयसर मुखार चार्ट सिस्टमांत थंय पोल सिस्टम आसा केला. देखून 4 कंटेस्टंटांची नांवां आसात. थंयसर तुमकां कोणाचें गायन पसंद जाता त्या नांवां मुखार पोल करूंक आमी विनंती करता आनी ह्या एपिसोडाचे विनर जावन मुखल्या एपिसोडांत आमी तिलसितले. मगचनो आयचे तिसरे एपिसोडाचे पयले कंटेस्टंट जावन आसात डेरेक लोपेस आनी मर्लिन लोपेस गांवान होन्नावरचे. डेरेक आनी मर्लिन वेदी तुमची. Son segurita,
म्हाका मोग तुजो तुका मोग मुसो खंयच्या वेळा काळा उडो सांगनसो म्हाका मोग तुजो तुका मोग मुसो खंयच्या वेळा काळा उडो सांगनसो सैन्याच्या रात्री निलंग्या मोडपार ताराचो वेळ चलवता आम्हाले तू हांगा ह्या भुशातला मोगाचो खेळ खेळुया सैन्याच्या रात्री निलंग्या मोडपार ताराचो वेळ चलवता आम्हाले तू हांगा ह्या भुशातला मोगाचो खेळ खेळुया मोगा तुई मुशारो संगीत करीता सफारो संसारातल्या सुखात म्हाका कितें नाता तूं सुसंगात मेळ्या तुलो मोगा तुये मुसुवारो संधी करीता सापारो संसारातल्या सुखात म्हाका कितेंच नाता तुजो सांगात मेळ्या पुरो म्हाका मोग तुजो तुका मोग मुसो खंयच्या वेळा काळा उडो सांगनसो म्हाका मोग तुजो तुका मोग मुसो खंयच्या वेळा काळा उडो सांगनसो सैन्याच्या रात्री निलंग्या मोडपार ताराचो वेळ चलवता आम्हाले तू हांगा ह्या भुशातला मोगाचो खेळ खेळुया सैन्याच्या रात्री निलंग्या मोडपार ताराचो वेळ चलवता आम्हाले तू हांगा ह्या भुशातला मोगाचो खेळ खेळुया मोगायो तू पासान मुस्को वाजूया लागेयो सांगता डिस्को नाचूया मोगायो तू पासान मुस्को वाजूया लागेयो सांगता डिस्को नाचूया देव बरें करूं डेरीक आनी मर्लेन भोव अपुर्बायेन तुमी गायन केल्लें आसा सन्न्याचे राती भोव अपुर्बायेचें गायन जावन आसा आमकां पसंद जालें म्हाका भोव पसंद जालें आनी भोव अपुर्बायेची तुमी ड्रेस केल्ले आसा तांबडे ड्रेस आनी तुमच्या ड्रेसाक म्हजो सूट जाता कितेंय जावं गायन पसंद जालां पूण वरायणार दुसऱ्या तरेतीन पळयता देखून आमी वरायणारा लागीं येवया अश्विन सर डेरिक आणि मर्लिन लोपेस सगळी दिसतात तुम्ही दोगांय तांबडे न्हेसणार इवन बॅकग्राऊंड ही मस्त एफर्ट्स घालून केल्ल्या बरी दिसता कशी जाता इतले एफर्ट्स घालून तुम्ही अशें प्रिपेर जावन येताना असले एका कॉम्पिटिशनाक एफर्ट्स खंय दिसतात म्हळ्यार तुमी दोगांय मस्त गमयल्यात म्हळ्यार तितलें काम केलां आमकां कळटा तुमी बॅकग्राऊंडांत बट कॉंग्रॅच्युलेशन्स तुमकां इतले एफर्ट्स गेल्यार खंय म्हणी रिजल्ट येता अल्टिमेटली सिंगिंगाक येवचें तर बरें जालां सिंगींग तुमचे ताळे बरे आसात इंडिविज्युअली दोगांय बरें सावंड जाता तुमी इवन काय म्हणटात वट्टूक सिंग करतना जाल्यार ताळो बरो ब्लेंड जाता तुमचो लिरिक्सांत मस्त कडेन म्हाका इल्लीशी काय म्हणटात उणेपण दिसलें तुमी तशें प्रोनावन्स करतात की म्हाका गुर्तना बट फुरो म्हणून आयकतालें म्हाका एक्चुली पुरो जायना जाल्यार पुरो मागीर संद्रेम करीत आसा फारोत म्हणून न्हू द एक्चुअल वर्ड इज पारोत थोडे फावटी तुमी हांव चिंता डेरीक पारोत म्हणटाले थोडे फावटी फारोत म्हणटाले सो ते इल्लेशे क्लॅरिटी जायचे मागीर मोगा तुये मुजो आरो म्हणे तुवें एक कडेन म्हणाले मोगा तुये मुजा आरो मुजा आरो इज करेक्ट टेक्निकली आनी मागीर वर्साक येतना दोगांय इल्लेशे लिरिक्स कुशीन तिळटल्यात सो ते इल्ले एवॉयड करीचे सॉंगाची उतरां इल्लीशी बायपाट केल्यार बरी तुमकांच उपयोगाक पडटात आनी मुजगो वाजोया मुजगो न्ही मुजगो वाजोया
ओके असली इल्लेशे चुकी आसल्यो बट पिचींग वायज जावन दी उरले ओवरऑल कांय तितलें सांगूंक म्हाका ना बट प्रेजेंटेशन वायज तुमी एन्जॉय केलां बरेंकन सिंग केलां बरेंकन गायन केल्ल्याक तुमकां सो ओवरऑल बरें जालां तुमचें गायन हांव तुमकां बरें मागतां देव बरें देव बरें करूं अश्विन सर. डेरिक आनी मर्लिन वरिनराची उतरां तुमी आयकली. ऑल द बेस्ट म्हणटा तुमकां फायनलाक. मुगचनो आयच्या तिसऱ्या एपिसोडाचे दुसरे कंटेस्टंट जावन आसात आयरीन डिसिल्वा मँगलोर आनी फ्रांसीस वाज होन्नावर. आयरीन आनी फ्रांसीस वाज ही मुखली वेदी तुमची.
आयरीन आणि फ्रांसीस भोव सुंदर रितीन मधुर ताळ्यान तुमी गायलेलें आसा. भोव अपुर्बायेचें गायन तें आनी भोव पसंदचें भोव बऱ्या रितीन तुमी गायलां. आनी खंयसर हॉटेलान बसून गायलें, टेबलार बसून च्या पिवन मुखार इल्लेशें च्या आनी कॉफी दवरल्यार आनीक सोबीत दिसता कोणा न्हय गे. कितेंय जावं वरायणार कितें सांगतात म्हूण पळोवया. अश्विन सर तुमचे कमेंट्स. हॅलो फ्रांसीस आणि तशेंच आयरीन. सोबीत पद तुमी चूज केलें. हांवें पयले फावटी आयकोनचें हें पद. कशी जाली आयकोन. म्हाका क्लॅरिटी या तुमी रेकॉर्डिंग केल्या क्लॅरिटींत म्हळ्यार सॉरी ह्या व्हिडियोंत क्लॅरिटी तितली नातली म्हाका. म्हळ्यार तें सगळें सॉंग बूम जाल्ल्या बरी आयकतालें. मोस्टली तुमी ती रेकॉर्ड केली सुवात तितली बरी नातली की आय एम नॉट शुअर. देखून म्हाका तुमची उतरां चड कॅच करूंक जावनात. इवन इनिशियली कोरस जावन दी थ्रू आवट द सॉंग मस्त ट्राय केलें, मस्त प्रयत्न केल्यारय म्हाका ती समा कळोनात. टेक्निकल इश्यूज हे पुरा. बट जाल्यार सिन्स हें ऑनलायन कॉम्पिटिशन जाल्यार म्हाका जज करूंक इल्लेशें कश्ट मारल्यान तूं. आनी मस्त एको मारल्या बरी आयकतालें तें रूम हांव चिंता तुमी रेकॉर्ड केल्लें. आनी कित्याक म्हळ्यार प्रेजेंटेशनाक मार्क्स आसा तुमकां हें कळीत आसा म्हूण हांव चिंता. इल्लेशें तुमच्या वस्तुराचेर इल्लें काम करीत आसलें आनी तें पेंगी इल्लेशें म्हाका उणेंपण भोगलें. प्रिपेरेशन आनी इल्लेशें चड प्रिपेरेशनाची चड गरज आसली म्हूण म्हाका भोगलें. मागीर थोड्या कडेन इल्लेशें तुमी वॉयसीस घालतना इल्लेशें ऑफ आयकतालें. मस्त न्ही बट तातूंत इल्लेशें काम करीचें तुमी. मागीर लिरिक्स हांव सगळ्या कंटेस्टंट्सांत पळयलें. मस्त जाणां सोरयेन लिरिक्स पळयताल्यात तुमी पळोवनासल्यात. सो हें जावं नजो लिरिक्स एक बाय हार्ट जायजेत. सो ओवरऑल बरें जालां. तुमचे ताळे बरे आसात. एक्चुअली पळोवंक गेल्यार दोगांयचे ताळे पॉवरफूल आसात आनी बरे आसात, सोबीत आसात. हे एक टेक्निकल एस्पेक्टाचेर तुमी इल्लेशें काम करीत. नेक्स्ट टायम खंय म्हणी ऑनलायन कॉम्पिटिशन या तुमी खंय म्हणी पार्टिसिपेट करता जाल्यार तुमी रेकॉर्ड करची सुवात इल्लीशी म्हळ्यार एको जायनातल्या बरी इल्लेशें पळया. सो दॅट तुमकां आतां चान्स आसा रेकॉर्ड करून पळोवंक बरें आयलां की ना गी, क्लॅरिटी आसा की ना गी म्हण सांगून. सो तें इल्लेशें तुमी तुमकां डिस्कस करून पळोवन मागीर धाडीचे व्हिडियोज. सो तें एक गुमानाक दवरचें. बट अदरवायज ओवरऑल बरें जालां. तुमकां परबी पडयता. अश्विन सर देव बरें करूं म्हणटा तुमकां. आयरीन आनी फ्रांसीस वरायणाराची उतरां तुमी आयकलीं. कितेंय जावं बरें जावं फायनलाक ऑल द बेस्ट म्हणटा हांव. तशेंच एपिसोड तिसरे कंटेस्टंट जावन आसा संतान सुब्रमणी तशेंच केविन पिंटो मुंबय. ही दोगूय जण प्रस्तूत इस्रायलांत वस्ती करून आसात. संतान सुब्रमणी आनी केविन पिंटो मुखली वेदी तुमची. कातार करून दीस मोजे सारता चितू मोगा नोशिबा रोडता. Calzato mucchelo solamente lo avgattu vecchelo calzato noi palo mol baila ne pietra sale lisura zauci noi buonami queda separar Urkiro mokori gulma kavegintori atarorta auduka zozo
म्हाका बेगीन दोरी आतां रडटा हांव तुका जोरी कितले काळीज निबळ आयकून खबर सांडले म्हणून म्हाका जाले जबोर जाले जबोर जाले जबोर जाले जबोर. Thank you. संतान सुब्रमणी आनी केविन पिंटो भोव अपुरबायेन गायन गायलेलें आसा आनी म्युजिकी तुमींत वजंत्र वापरून दिल्लेलें आसा भोव बरें पसंद जालें आनी तुमचे टी शर्ट येल्लो दोगी कॉम्बिनेशन केल्लें आसा कितेंय जावं बरें जावं बरें येणारा तशी या अश्विन सर तुमचे जजमेंट. Hi, Santan and Kevin. Congratulations, first of all, for participating. Very nice song choice. So, bit pot तुम्ही choose केले. And it was presented well as well. Overall, singing wise, it was neat. तुम्ही तुमचे एलिमेंट्स घालूंक ट्राय केले तातूंत इल्लेशे नॉयस वाडूंक ट्राय केले आनी ताळे तुमचे बरे ब्लेंड जाताले. दोगांचे वॉयसेस बरे आसात, ताळे सोबीत आसात. आनिल्लें हांव चिंता ओपनली सिंग करी येतालें कोण ना. इन टर्म्स ऑफ प्रेजेंटेशन हांव सांगता, in terms of attire as well, maybe you could have worked a little more on that, because it's like, you get काय म्हणतात एकच चान्स मेळचे, so you have to काय म्हणतात do or die situation kind of a thing, so you have to go all out and do your best. So in terms of presentation, you could have done a little more better is what I felt. Singing wise it was nice. And only thing was last तुम्ही एंड करताना ते उट्टूक एंड जायचे. I think Santan was sustaining that the humming, and Kevin kind of left it in between is what I felt. So the English incomplete bogle. Ani lyrics, again I have been telling this for a while. Santan was throughout looking at the lyrics and singing, but Kevin was looking at the camera throughout. So somewhere that disconnect was there. So please take into consideration. Try to memorize the lyrics. So बरें मागता तुमकां दोगांयकी बरें जावं दी, देव बरें करूं. अश्विन सर देव बरें करूं म्हणटा तुमकां. संतान सुब्रमणी आनी केविन पिंटो बरें येणाऱ्याची उतरां तुमी आयकल्यात. बरें पाड कितें म्हणून तुमी समजल्यात. कितेंय जावं फायनलाक ऑल द बेस्ट तुमकां म्हणटा. तशेंच मुखले आयच्या तिसरे एपिसोडाचे आनी 11चे कंटेस्टंट जावन आसा. चवथे कंटेस्टंट विनय डिसोजा आनी अनुष फर्नांडीस बज्जोडी मँगलोर. विनय आनी अनुष मुखली वेदी तुमची. भूम्यानी वोट तोला तो दे पाटीगरा ये तुझे गाल सजता. पाटीगरा ये तुझे गाल सजता. भूम्यानी वोट तोला तो दे पाटीगरा ये तुझे गाल सजता. पाटीगरा ये तुझे गाल सजता.
डोळ्यांनी दूक भरला बोरदी बोरदी आ डोळ्यांनी दूक भरला बोरदी बोरदी आ डोळ्यांनी दूक भरला बोरदी बोरदी आ डोळ्यांनी दूक भरला बोरदी बोरदी पाटी गराये तुझे अंगणता पाटी गराये तुझे अंगणता पुण्यानी बोट तोला तोली पाटी गराये तुझे गाल सजगा काळजात मोग रडता रडुदी हा काळजात मोग रडता रडुदी आ काळजात मोग रडता रडुदी आ काळजात मोग रडता रडुदी पाटी गराये सगळे जीन हसता पाटी गराये सगळे जीन हसता उम्यानी बोट तोला तोली पाटी गराये तुझे गाल सजता विनय आणि अनुष बहु अपूर्व अशें गायन तुमी गायलेलें आसा बहु सुंदर रितीन चला बॅकग्रावंड कितलें क्लीन आसलें की तितलेंच तुमची उतरां क्लीन आनी स्पश्ट आसली इतलें तुमी बरें गायन गायलेलें की तुमी तातूंत बुडल्यात म्हणटात पळय गायनाच्या भितर गेल्यात म्हूण तशें दिसलें म्हाका कित्याक म्हळ्यार तुमचे हाताचे मुवमेंट बॉडी मुवमेंट एकसल्याक आसले दोगांची भोव पसंद जालें गायन म्हाका पसंद जाला आनी सगळ्यांक पसंद जालें म्हूण चिंता पूण वरायणार खंयचे मनी खंयचे सूख सोदता थोडे फावटी न्हय गे देखून आमी वरायणार लागीं या अश्विन सर विनोय आणि अनुष बारी सोबीत जालें तुमचें प्रेजेंटेशन सोबीत पोत तुमी चूज केलें सोबीत ताळे तुमचे बरे करून कॉम्प्लिमेंट जाताले हें सॉंग इतलें सोबीत आसा की तितलेंच सोबीत रितीन तुमी तें गायलें आयकून अंतरावया म्हण भोगलें म्हाका सो कॉंग्रॅच्युलेशन्स तुमकां वर्ड्स क्लॅरिटी बरी आसली पिचींग नीट आसलें आनी हार्मोनायझेशन तुमी करतना बारी सोबीत आयकताले सो त्या मट्टार म्हाका कांय सडीत सांगूंक ना बट वेन इट कम्स टू प्रेजेंटेशन हांवें चिंतलें आनीकी म्हाका भोगता आनीकी तुमकां बरें करून प्रेजेंट करूं येतालें कोण ना मे बी दोगांकी इंटरॅक्ट करून इल्लेशें आनी इल्ले हँड जेस्चर्स ऑर इल्लेशें ओपनली तुमी बॉडी लँग्वेज इल्लीशी ओपन आसली जाल्यार बरें जातलें तुमी खंय इल्लेशें चिवडल्या बरी भोगलें म्हाका बट तें तुमी दुसऱ्या खंय आतां कॉम्पिटिशनाक वतात तर ह्यो पुरो ल्हान ल्हानश्यो सॉंग ती इल्ल्योश्यो गुमानाक दवरच्यो बट सिंगींग वॉज फ्लॉलेस एक्चुली मस्त सोबीत आयकतालें सो तुमकां हांव बरें मागतां संगीताच्या तुमच्या मुखल्या पैनाक जैत मागतां देव बरें करूं अश्विन सर देव बरें करूं म्हणटा विनय आनी अनुष तुमी अश्विन सराची कमेंट आयकले सोबीत ताळो आनी तुमी सोबीत आसात कितेंय जावं फायनलाक ऑल द बेस्ट म्हणटा म्हाका चनो हांगासर तुमी एदोल्सो फोल सिस्टम थंयसर दिसता
हे आमी अखेर करता. अखेर करच्या फुडें तुमी फोल करू नंतर देखून थंयसर 4 नांवां आसात. कोणाचें गायन तुमकां पसंत जालां देखून बेगीनच फोल करा. थोड्याच वेळांनी ते फोल सिस्टम मायक जातले. मग अशें संगीताची 2 तारा EM क्रिएशनान सदर केल्ले एपिसोड 3 आयचे कार्य आमी अखेर करता. अखेर करच्या फुडें वरेनर जावन आसचे मनेस्त अश्विन डिकोस्ता तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. मगचनो संगीताची 2 तारा कोंकणी ड्युएट सिंगींग कॉम्पिटिशनाची 4थो एपिसोड ऑगस्टाच्या 8 तारखेर सोनवारा दिसा इस्रायलाच्या सांजेची 6:30 वरार प्रसार जातले. मगचनो ह्या एपिसोडांत टॉप फायनलिस्टांचे रिझल्ट आमी त्या दिसा अनाउन्समेंट करतले. मगचनो हे कार्य तुमकां पसंत जाता तर देखून आमचे यूट्यूब चॅनल EM क्रिएशनाचे सबस्क्रायब करा आणि लाईक करा आणि तशेंच गायनाक कमेंट्स दिया. देव बरें करूं म्हणटा विक्षकांक तुमकां सर्वांक संगीताची 2 तारा अखेर करचे पडें तुमकां सर्वांक नमस्कार. हांव तुज्या सांगाता